काल विजय सरदेसायाचो बर्थडे जालो आनी थिंगा ताणें खूब उलयले. पयलो तो एलओपी जावपाचो, मत जावपाचें, तो प्रपोजल बावलो तो थोड्यांनी आडकोड हाडला आनी वाट लायली बाम. कितें वॉट इज योर से? काल वाडदिसाक हय सो पयलीं सुवातेर बाब विजय सरदेसाय बिलेटेड हॅपी बर्थडे. आयज तूं विश करता. ना वाडदिसाची परबी कित्याक म्हाका दिसता ताका देवान बरी शक्ती दिवची ह्या BJPच्या विरुद्ध. आज जेन्ना आमी थोडेशे आहात जे वांगडा रावन BJPच्या विरुद्ध आमी झगडपाक जाय. आनी म्हाका दिसता गोंयकारांक खबर आसा ज्या पद्दतीन BJP सगळ्या मदें फूट घालपाचो प्रयत्न करता. तो फूट घालपाचो म्हाका दिसता BJPचो हात आसा मेन. आनीक देवान गोंय सांबाळपाक म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय. दुबावना विधानसभेन जे आमी BJP विरुद्ध झगडटा त्याच पद्दतीन मुखार लोकांक दिसता एकठांय रावन झगडपाक जाय. आनीक फुडें वचपाक चलपाची न्हू, धांवन ह्या BJP विरुद्ध आमी सगळ्यांनी BJP विरुद्ध काम करता. सो तुमकां दिसता की BJP विजय सरदेसायक मॅन्युपुलेट करता अशें? Please don't put words in my mouth. बिकॉज तुम्ही म्हणलं की I am very clearly saying I am wishing him all the best. May God give him good health, good wealth and everything. Together जे आमी चल या फुडें न्हू, चल धांवपाची गरज आसा, चलपाची न्हू, बराबर आमी BJP विरुद्ध. BJP is a well-oiled machine. Everyone knows. आनी BJP will make all attempts. पूण ताका हाडायलो कोणें काय म्हणटा एलओपी जावपाक, मत जावपाक. सॉरी चोय कोणें 16 कितें जालें, 17 कितें जालें, 22 कितें जालें, म्हगेलें लक्ष BJP विरुद्ध हांव त्या वेळार आशिल्लो. हांवें केन्ना BJP बरोबर युती करूं मुखारूय कोणें केली ती गोंयकार जाणा. तेजे मुखारूय आमचो प्रयत्न आसतलो सरकार काँग्रेसाचो घडोवपाक.